मोगचनो नमस्कार. 50 आणि 56th कार्मेल बायबल क्लासिक सक्कड कार्मेलीत याजकांचे नावी हांव फादर स्टीवन पेरेरा तुमकां स्वागत म्हणटा. आमी कालच्या दिसा उत्पत्ती पुस्तकाच्या 18व्या अध्यायाचो दुसरो भाग शिकल्या. चॅप्टर 18 वर्सेस 16 to 33 कितें सक्कट शिकल्या थंयसर सोदोम आनी गोमोरा विशीं देव अब्रामाक कळयता कितें म्हणून ह्या राष्ट्रांची आपूण झडती करतलो म्हणून. ते कित्या खातीर म्हूण आमी काल जाप सोदून काडल्या. जर देवान झडती करीत जाल्यार तांची जिणी कशी आसली तें आमी पळयलां. देव झडती करता म्हणटाना अब्राम ह्या लोकां पासून तूं विणवणी करता आमी म्हळें चोरे करता म्हणून. पूण ताका करेक्ट कोंकणी शब्द सांगचो जाल्यार वार्जी करची म्हळ्यार बार्गेन करचें. कशें आमी सामानाच्या अंगडी एका वस्तू खातीर बार्गेन करता ताका वार्जी करचें म्हणटात. तशें अब्राहम हांगा देवा लागीं विनंती करता. त्या पयलें ह्या राष्ट्रा विशयंत तांच्या खोटेपणा विशयंत देवान जायतें आयकल्लें जाल्यार देवूचो वैगी नेंगी म्हूण पळोवंक येता. फॅक्ट फायंडींग आनी ताचो महत्वी आमी काल समजून घेतला. आनी ह्या एका अध्यायांत आमकां दोसचें एक सवाल म्हळ्यार खोट्या सांगाता बऱ्यांकी कित्याक शिक्षा, खोट्यांचो मात्र नाश करीत न्हय. पवित्र पुस्तकाच्या आदारान त्या सवालाकी आमी जाप सोदून काडल्या. त्या उपरांत म्हळ्यार अब्रामाच्या घरा सत्कार सन्मान जाल्ले उपरांत देव दोगां दुतांक सोदोमाक धाडटा. कित्याक दोगांक धाडलें हाचो अर्थ आमी पळयला. ताचे उपरांत सोदोमाच्या शेरा विशयंत देवा लागीं वार्जी करतना बार्गेन करतना अब्राहम 50 10 जाणां म्हणसर येता. 10 जण बरे व्यक्ती थंयसर मेळ्ळे जाल्यार तूं तें शेर नाश करतलो गे म्हूण. आनी ह्या नंबर 10 संख्येचो अर्थ आनी महत्व कितें म्हूण कालच्या क्लासीन आमी शिकल्या मू वय. तर आतां आनी एक 9चो अध्याय आमी आज सुरू करचो. तो जावन आसा 19वो अध्याय 19th chapter ऑफ जेनेसिस. तुमच्या कोंकणी बायबलांत पेज नंबर 25. आता अब्रामान म्हणलें 10 जण बरे मनीस मेळटीत जाल्यार तूं तें शेर नाश करतलो गे म्हूण. देव म्हणटा ना, खंडीत हांव नाश करचो ना म्हूण. आतां ह्या मुखल्या 11 वळींनी ह्या 19व्या अध्यायाच्या मुखल्या 11 वळींनी एटलिस्ट 10 जण मेळटात गे म्हणून देवाचे दूत सोदतात. गॉड्स मेसेंजर्स सर्च फॉर 10 रायटियस मेन ऑफ सोदोम. तांकां मेळटात गी ना गे म्हणून आमी पळोवया. 1 to 11. आतां ते दोग दूत संजेर सोदोमाक आयले. केदळ आयले? संजेर. लोटू सोदोमाच्या दारवोट्या लागीं बसून आसलो.
तांकां पळयतच तो उठलो आनी तांकां मेळोवंक गेलो. आतां पयलींच्या काळार एक शहर सिटी आनी ताका भोंवतणी पागोर आसलो, ताका आमी सिटी वॉल म्हणटा. कशें आमच्या घराक आमी एक पागोर घालता, एक दोरो बांदता, कंपाउंड वॉल करता, तशें सगळ्या शहराक एक पागोर आसलो. तुमी युरोपाक गेल्यात जाल्यार थंयसर थोड्या शहरांक म्हळ्यार आदल्या पुरातन शहरांक असलो पागोर आसो तुमकां दिसून येता. म्हाका उडास आसा, हांव स्पेनाक गेल्ल्या वेळार थंयसर आविलाच्या शहराक हांव गेल्लो. थंयसर आमची कार्मेलीत मेळाची सुदारकी आविलाची सांतेरेज जल्मल्लो आनी वाडिल्लो गांव. ते आविलाचें शहर धाकटें शहर आनी ताचे भोंवतणी एक पागोर आसा. त्या पागोराच्या वयर सोलून वचूंक जाता. 5 युरो दिजे ते सोलून वचूंक सोडटात. आसो, आतां ह्या सोदोमाच्या शहराकी एक दारवटो आसलो, एक कंपाउंड वॉल आसलो, एक पागोर आसलो आनी त्या पागोराक एक दारवटो आसलो, मेन एंट्रन्स. आतां थंयसर लोट बसून आसलो आनी ह्या पागोराचें दार सडावतो सांजेच्या वेळार बंद जातालें. भितर आसच्या लोकांक रक्षण दिवचे खातीर भायल्यांनी भितर येनाशें आडावंक आनी लोकांक सुरक्षीत सांबाळचे खातीर त्या पागोराचें दार बंद जातालें, दारवटो बंद जातालो. आतां ते दुतू खंयच्या वेळार आयले म्हूण हांगासर सांगलां, सांजेच्या वेळार. वैगी थंयसर आब्रामाच्या घरा सैरे आयिल्ल्या वेळार ते 2 वेळार आयिल्ले आनी आब्राम कितें करतालो, रुखा मुळांत बसून थंयसर विशव घेतालो. सो थंयसर 2 वेळार, हांगासर सांजेच्या वेळार. म्हळ्यार अर्थ कितें मोगाळ भोव न्हू बिडनो. सांजेचो वेळ म्हणटाना उजवाड उणो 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 जावन येता आनी कितें जाता, काळोख प्रसारता. तर हांगासर लोट आनी देवा मदें, आब्राम आनी देवा मदें आसलो संबंद हे सैरे तांकां मेळोवंक आयिल्ल्या वेळा मुखांतर कितें आमकां सांगतात. थंयसर दिसाच्या उजवाडाक ते आब्रामाक मेळोवंक आयिल्ले जाल्यार आब्राम देवाच्या उजवाडान चलतालो, प्रामाणीक आनी नितीवंत मनीस तो जावन आसलो. हांगा ह्या लोटाक ते दुतू सांजेच्या वेळार मेळोवंक येतात. उजवाड उणो जावन काळोख चड जावच्या वेळार, म्हळ्यार ताच्या जिवितांत देवाचो उजवाड उणो जावन आयिल्लो आनी काळोख असो वा काळोख दाट जावन येतालो. उपरांत आमकां तें स्पश्ट जातलें. ओके, मुखार. आतां हांगासर बरयलां पळया, तो दारवट्या लागीं बसून आसलो, सोदोमाच्या दारवट्या लागीं. हांवें म्हळें दारवटो कित्याक गरजेचो म्हूण सांगलें. आतां हो दारवटो केवल एक बागील मात्र न्ही, म्हळ्यार भायल्या लोकांक सोदोमा भितर येवंक आनी भितरल्या लोकांक आपणाच्या शहरांतून भायर वचूंक मात्र एक एंट्रन्स न्ही. बदलाक तो एक पब्लीक जागो. पब्लीक जागो म्हळ्यार पब्लीक स्पेस म्हणटा आमी इंग्लिशांत. आनी थंयसर कितें जातलें गे म्हळ्यार त्या शहराचे मालगडे आनी त्या शहराचे अधिकारी थंयसर आसल्या पत्राच्या बांकांनी बसतो नासताले, बसून कालें काणी उलयताले गे ना. बदलाक त्या शहराच्या
लोकांक संबंध जाल्ल्या संगती विशयंत जावं पुरो राजकीय जावं पुरो सामाजीक जावं पुरो धार्मीक वा शैक्षणीक खंयच्याय संगतीचेर थंयसर चर्चा विचार विनिमय चलतालो खंय त्या एंट्रन्स लागीं कित्याक म्हळ्यार लोक येवचो वेचो एक कॉमन जागो आमच्या हळ्ळेनी पुरा पळया सडा तो सांजेचे पुरा आनी बस स्टँडांत वचून बसतात वा थंयसर एक गुडाचें आंगड आसा जाल्यार वा हॉटेल आसा जाल्यार थंयसर बसून उलयतात युरोपाकांनी तुमी गेल्यात जाल्यार थंयसर असले जागेच आसात म्हळ्यार सकडांनी येवन थंयसर बसून उलोवचें गम्मत करचें वा अशें डिस्कस करचें जागे पूण ह्या काळार शेराचो दारवटचो असलो एक पब्लीक जागो लोक वेतालो येतालो सांगताच थंयसर त्या शेराक जाल्ल्या संबंध जाल्ल्या संगती विशयंत विचार विनिमय वा थंयसर चर्चा चलताली ओके आता मुखार कितें जालें पळया आता जर हो लोटो तसल्या एका गौरवाच्या जाग्यार बसला जाल्यार एका जबाबदारेच्या जाग्यार बसला जाल्यार खंडीत जावन त्या शेराचो लोक ताका मानतालो मात्र न्ही त्या शेरांत तो एक गौरवसो नागरीक जावन आसलो बहुशा 15 वर्सां पयले लोटाक अब्रामान मेसोपोटेमियाच्या हातांत हावन राखले आनी त्या उपरांत तो येवन ह्या शेरांत वस्ती करतलो आता असल्या संदर्भार ताचो गौरव सोडला आसतलो वा अब्रामाच्या धर्मान लोक ताका मान दितलो जावं की पुरो आता थंयसर आयिल्ल्या ह्या दुतांक पळयतच लोट वचून तांकां स्वागत करता कित्याक म्हळ्यार तो एंट्रन्स लागींच आसलो बागला लागींच आसलो त्या देखून त्या दुतांक मेळचो पयलो व्यक्ती तो जाता तांकां खंडीत जावन ते देवाचे मनीस म्हूण कळत नासलें पूण ते सैऱ्या भशेन ताका दिसताले त्या देखून तो वचून तांकां नमस्कार करता हांगासर तोय धर्नीर सरपडटा धर्नीर सरपडचें सडावो तो आराधन वा संपूर्ण समर्पण करचें पूण तशेंच अब्रामानी थंयसर केल्लें देव ताका भेटोवंक आयिल्ल्या वेळार पूण हांगासर ह्या लोटाक ते देवाचे मनीस म्हूण कळीत ना कित्याक म्हळ्यार आमकां उपरांत कळटा ताचें नडतें पळयत आसतना पूण तो कित्याक सरपडलो भोवशा आयिल्ल्या सैऱ्यांक एक स्वागत करची रीत तशी जावन आसली जावंक पुरो आसूंक पुरो ओके ताणे म्हळें सायबानो तुमच्या साकराच्या घरा येया हांगासर सायबानो म्हणटाना तो दोगांकी उल्लेख करता थंयसर अब्रामान एकल्याक मात्र उल्लेख केल्ले कशें कळटा सायबानो म्हळ्यार एका व्यक्तीकी आमी उलो करतना संगीत बिस्पाक आमी उलो करतना सायबानो म्हणटा पूण हांगासर नेक्स्ट शब्द पळया तुमच्या प्लुरल तुमच्या साकराच्या घरा येया तुमचे पाय धुया आनी रात सरा सकाळी फुडें उठून तुमची वाट धरून तुमी वसयेत जे कितें थंयसर अब्रामान सांगलें तेच प्रमाणे हांगाय आयिल्ल्या सैऱ्यांक सत्कार सन्मान करच्याक हो लोट खुशी दाखयता ताणें कितें म्हळें ना म्हळें ताणें आमी उक्त्या जाग्यार रात सरतेले हांव ते म्हणाले ना आमी तुज्या घरा येना बदलाक आमी हांगाच रुकामळांत वा बस स्टँडांत गे वा इस्कॉलाच्या सोंप्यार गे न्हिदोवन आमचो वेळ करचिता हांव कित्याक तांणी ना म्हळें लोटान दिवचो सत्कार तांणी कित्याक नाका म्हळें कित्याक म्हळ्यार ते शेर ऑब्जर्व करूंक आयिल्ले ते शेर पळोवंक आयिल्ले त्या देखून कोणाच्याय घरा ते रावून तांचो सत्कार सन्मान करतना कितें जाता
ते इन्फ्लुएन्स जावंक चान्स आसा. न्ही निष्पक्षपात त्या शेअराची वरवणी करूंक तांकां कश्टाचें जाता. न्ही आमच्या देशांत पळयल्यार ज्युडिशियरी आसा, न्याय वेवस्था, कोर्ट आसा. सो कोर्टान काम करतल्यांनी तांणी निष्पक्षपात जायचे. कोणाय एका व्यक्तीचें उतर आयकून, कोणाय एका पार्टीच्या धोरणाक लागून तांणी न्याय दिवचो न्ही. सत कितें सत, फोट कितें फोट तांणी तशें सांगूंक आसा. त्या देखून तांणी खंयच्याय पॉलिटिकल पार्टीक सरवंक ना. तांणी इंडिपेंडंट जावन तांचें काम करूंक आसा. तशेंच हांगा ते म्हणटात ना, आमी येना, आमी आमचे एकल्याक रावता, कित्याक आमी आयिल्ले हांव दुसऱ्याच कामाचे. पूण लोट सोडटाय, लोट सोडना तो म्हणलो पळया. पूण ताणें तांकां रावंक इतलें बोळ केलें की ते ताचे सोमें गेले आनी ताच्या घरा भितर सरले. रावजेच आमगेर सैरी आयल्यार आमी थोडे फावटी ओत्ताय करता न्ही, पयलें अशें करताले आमी न्ही, रावजेच आज रावजेच फाल्यां रावजेच म्हूण. आनी तांणी रावना म्हूण सांगल्यार कितें करतले आमी, तांच्यो वस्तू सोरून दवरतले हांव, जावं तांच्यो वाणोगी जावं तांच्यो वस्तुरगी सोरून दवरतले. पूण आतां तसलो बांद आमच्या घरांनी पळोवंक मेळना. केदळ आयिल्ल्यार केदळा पाटी येतात की म्हूण आमी पळोवन आसता. पूण पयलें हो कुटुंबाचो बांद बारीच घट आसलो. आनी आतां फोना विडियो कॉल, विडियो कॉन्फरन्स हें पुरो आसा जाल्ल्यान मनीस कितलो पयस आसल्यार हांगाच आसलें बरें जाता. पूण तशें पयलें न्ही. बदलाक आमी राखून रावतले हांव, कोण सोयरो येता गे म्हूण. आनी सोयरो आयिल्ल्या वेळार मांस आसतालें. उरल्या दिसांनी तरकारेगी दुसरें सादें जेवण आसतालें. पूण सोयरी आयिल्ल्या वेळार तीं खावंक काडटालीं. मातर न्ही मांसाचें नुस्तें बरें रांदप आसता, इल्लो वेळ गंमत करूंक जाता न्ही. पयलें फिरगजेचें व्हडलें पेस्त येताना जाल्यार कशी सैरी पयलींच जाली. काजर, रोस, करारांनी पुरो जाताना कशी सैरी पयलींच येतालीं, घराच रांदतालीं. कसलो एक संबंद आसलो पळया. आतां तें सकड मायाक जालां. हांव कितें सांगतलो की म्हळ्यार आयिल्ल्या सैऱ्यांक लोट वत्ताय करता. आनी आमचे थंय तसली दोस्तूर आसली म्हूण हांवें तुमकां सांगलें. ओके. ताणें बेकामीर बाकऱ्यो भाजून तांकां बरें एक जेवण तयार केलें आनी ते जेवले. सो कितें करता गे म्हळ्यार हो तांकां बेकामीर बाकऱ्यो भाजून दिता. अनलिवन्ड ब्रेड. कित्याक म्हळ्यार ते सांजेच्या वेळार आयल्यात. सांजेच्या वेळार आयिल्ल्यांक सत्कार सन्मान कसो करचो, कितें आसा तांतलें आमी रांदून वाडीचें न्ही. आमच्या घरा सैरी सांगनासतना आयलीं जाल्यार तें रातीच्या वेळार आयलीं जाल्यार त्या दिसा आमी कितें रांदलां तें तांकां आमी वाडटा. दुसऱ्या दिसा जाय जाल्यार व्हडलें जेवण करया. तशेंच हो हांगासर बेकामीर उंड्याचो अनलिवन ब्रेड तातूंत तांकां तो वाडटा. मात्र न्ही मुगल भोवन आनी बडिनो, सदांच सांजेचें जेवण लायट आसूंक जाय न्ही. भलायकेच्या दृश्टीनी तें जेवण ल्हान आसूंक जाय, लायट आसूंक जाय. कित्याक न्हिदल्या वेळार बरें जिरवण जायचें. नाजाल्यार जिरवण जायनासतना भलायकी पाड जावची साध्यता आसा. त्या देखून ताका ताचे लागीं कितें आसलें तें तो तांकां वाडटा. पूण थंयसर पळय अब्राम ते दनपाराच्या वेळार आयिल्ल्या वेळार थंयसर तो बरें मांसाचें जेवण तांकां वाडटा. ओके. मुखार 4. ते न्हिदूंक वेचे आदीं सोदोमाच्या मनशांनी येवन घराक वेडो घालो. सो आतां कितें जालें, आयिल्ले सैरे लोटान वाडिल्लें जेवन न्हिदले. आतां न्हिदिल्ल्या वेळार कितें घडलें तें आमकां मुखार 4-8 वळी म्हणसर वाचूंक मेळटा. सोदोमाच्या मनशांनी येवन घराक वेडो घालो. शहराचे सर्व निवासी ल्हान आनी व्हड कोणाय एकल्याक सोडिनासतना थंय आयिल्ले. जालें. कोणाकी सोडिनासतना थंयसर ते आयिल्ले. लोटाक आपोवन तांणी विचारलें, हे राती
तुज्या घरा भितर सरलेले ते मनीस खंय आसात? आमी तुज्या घरा दोग मनीस वेचें पळयले. खंय आसात ते? सांग. तांकां भायर हाड. आमी तांचे कडेन संभोग करतले. हांव बारी एक विशेश दिसता. पळोवया कितें म्हणून. दोग मनीस लोटाच्या घरा भितर वेचें ह्या लोकांनी पळयलां. आनी आतां लोक म्हणटा ते मनीस खंय आसात तांकां भायर हाड आनी आमकां दी. ताचे ओट्टूक आमकां सेक्स करूंक जाय, लैंगीक सूख जोडूंक जाय म्हणून हे मनीस म्हणटात. आतां हांगासर सक्कडी आसले, दादले आसले, बायलोय आसल्यो, ल्हान मनीस आसले, व्हड मनीस आसले. आनी पवित्र पुस्तकान सांगचे प्रमाणे एकल्याकय सोडिनासतना, एकल्याकय सोडिनासतना थंयसर आयल्यात. आतां लोट कितें करता पळया. लोट तांचेशी दारा मुखार आयलो आनी आपणा फाटल्यान दार ताणें धांपलें. सो लोक भायर आयलो आनी ताणें दार धांपलें. तो तांकां सांगूंक लागलो, भावानो, तसलें वायट तुमी करिनाकात. आयका, दादल्या कडेन संभोग करिनातल्यो दोगी धुवो म्हाका आसात. तांकां हांव तुमच्या हातान दितां. तुमकां कितें बरें दिसता तें करा. पूण ह्या मनशांक कांय करिनाकात, कित्याक म्हज्या पाक्या पोंदा तांणी आसरो घेतला. आतां ह्या मनशांक लोट समाधान करूंक प्रयत्न करता. लोट एकलो आनी सगळ्या शहराचो लोक. आनी तो तांकां कशें आपयता? भावानो म्हणटा. इल्लें समाधान तो करता. तो म्हणटा त्या मनशांक कांय करनाकात. तुमकां जाय जाल्यार म्हजे लागीं म्हज्यो दोगी धुवो आसात तांकां हांव दितां म्हूण. आतां लोट कात्रीन शिरकला. कशें? एक कडच्यान आयिल्ल्या सैऱ्यांक ताणें रक्षण दिवंक आसा. तांकां कांय बाधक जायनातले बरी ताणें पळोवंक आसा एक कडच्यान. आनी एक कडच्यान हे मनीस ताका सोडते नात. सो त्या देखून थंयसर सैऱ्यांचो जीव राखचे खातीर आनी ह्या मनशांची तान भागोवचे खातीर तो कितें करता? आपणाच्या दोगां धुवांक तो दिता. आतां दोगां धुवांक दिवचें पवित्र पुस्तकाक विरोध वेता. कित्याक? द्वितीनियम पुस्तक चॅप्टर 22, 23 to 27, बुक ऑफ ड्यूट्रॉनॉमी चॅप्टर 22, वर्स 23 to 27. करार जाल्ले एके अंकवार चलयेक शेरांत एक दादलो भेटत जाल्यार आनी तो तिचे कडेन संभोग करीत जाल्यार तुमी तांकां दोगांयकी शेराच्या दरवोट्या लागीं व्हरूंक जाय आनी तांकां फातरावन जिवेशी मारूंक जाय. म्हळ्यार करार जाल्ले स्त्रियेक तिणें तिचें निश्कळपण सांबाळूंक आसलें आनी जर कोणी अनैतीक संबंधान सांपडत जाल्यार तांकां फातरावन जिवेशी मारिचे आसलें. म्हळ्यार मुखार भोव निबडीनो हांगासर लोट आपणाच्या ह्या तरणाट्या धुवांक ह्या मनशांक दिवचे मुखांतरी एक पातक तो आदारता. ताणें दिवना पूण तो तसले एक ऑफर तांकां दिते आसा. सो आतां खंयचें करचें? सैऱ्यांचो जीव राखचें गे वा हांगा धुवांक राखचें वा ह्या मनशांनी सांगलेलें बरी आयकोवचें? कितें करचें? हांगासर पळया, व्हायोलेशन ऑफ द रायट्स ऑफ अदर्स एंड द सीन ऑफ सेक्शुअल इमोरॅलिटी. ह्या सोदोमाच्या लोकांचे दोन पातकां काले म्हळ्यार दुसऱ्यांच्या हक्काचेर अधिकार चलोवचो. व्हायोलेशन म्हळ्यार
त्या दुसऱ्यांच्या हक्का विरोध वेचे आणि एक लैंगिक अनैतिकता. देवान मनशाक ताच्याच सारक्यान आनी स्वरुपायेन रचलोलो आनी दादलो आनी स्त्री सांगता येवचे मुखांतर तांच्या त्या मोगांत आनी एक रचनाक जिवंत हाडून तें ताचें सारकें आनी स्वरूप त्या बाळशाक दिवचे मुखांतर सृश्टेचें रचन मुखारसून व्हरचें एक वर्तें आपोवणें देवान मनशाक दिल्लें आसा. आनी कांय तरी खंयची तरी करणी ह्या देवाच्या बेसांवाक आड वेता जाल्यार तें पातक जाता. त्या देखून हांगसर सोदोमाच्या लोकांचें हे एक करणी भोव व्हड जाता. मात्र न्ही सिनाय पर्वताच्या त्या कायद्या मुखांतर होमोसेक्शुअलिटी वॉज अ कॅपिटल ऑफेन्स. दादल्या लागीं स्त्रिये लागीं जावंसो लैंगिक संपर्क एक पातक जाता. हांगासर वाचचे प्रमाणे लेवीशास्त्र चॅप्टर 18 वर्स 22, लेविटिकस चॅप्टर 18 वर्स 22 पळया. तुवें एके स्त्रिये संगता न्हिदले परी एक दादल्या संगता न्हिदचे न्ही, ही करणी कांटाळ्याची. मुखार 20:13 थंयसरी तें सांगला, जो कोण एके स्त्रिये संगता न्हिदले परी एका दादल्या संगता न्हिदता तांणी दोगांयनी एक कांटाळ्याची करणी केल्या, तांकां मरणाची शिक्षा दिवंक जाय, तांचे रगत तांच्या माथ्यार बेसतलें. सो हांगासर स्पश्ट सांगला. आतां कित्याक गी म्हळ्यार म्हाका भोव न्ही बडी न्हू, हाका एक कारण आसा. कॅटेकिझम ऑफ सेंट पायस X सा पियूस दावो ताणें बरयल्ल्या दोतोनेच्या बुकांत अशें सांगलां की सेक्शुअल इंटिमेसी बिटवीन अ हजबंड अँड हीज वायफ was a gift from God in which the two become one flesh and entered into the mystery of creation. दादल्यान आपल्या स्त्रिये संगता लैंगिक संपर्क करचे मुखांतर ती एक कूट जातात आनी सृश्टेच्या एका मिस्तेरांत नव्या सृश्टेक जल्म हाडच्या मिस्तेरांत ती भागीदार जातात. त्या देखून असलें एक नवें जिवीत फुलोवंक येनासतना खंयची करणी आदारली जाल्यार तें पातक जाता म्हणून ताणें दिवच्या शिकवणेंत तो आमकां शिकयता. सेक्शुअल इंटिमेसी बिटवीन अ हजबंड अँड हीज वायफ वॉज अ गिफ्ट फ्रॉम गॉड इन वीच द टू बिकम वन फ्लेश अँड एंटर्ड इनटू द मिस्ट्री ऑफ क्रिएशन. ओके, मुखार तुमकां इगर्ज दोतोन कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च थंयसर ह्या विशयांत कितें सांगतात की म्हळ्यार प्रत्येक जावन निश्कळपण आनी होमोसेक्शुअलिटी, चास्टिटी अँड होमोसेक्शुअलिटी, नंबर 2357 to 2359, 2357, 2358, 2359 आनी उपरांत या इतलें थंयसर सांगलां. आनी येदोळूच हांवें तुमकां सांगलें तें कितें म्हणून homosexual acts are intrinsically disordered. They are contrary to the natural law. स्वाभाविक नियमाक विरोध वेचें जावन आसा homosexuality. They close the sexual act to the gift of life. They do not proceed from a genuine affective and sexual complementarity. Under no circumstances can they be approved. पूण आज जायते प्रगतीवंत चिंतपाचे ही शिकवण आयकूंक तयार नात. पूण इगर्ज मता जे कितें सांगता तें हांवें तुमकां सांगलें. प्रत्येक जावन नंबर 2357 थंयसर आपणाचें शिकवण स्पश्ट रितीन दिता. कित्याक म्हळ्यार थंयसर नव्या जिवाक जल्माक हाडची एक साध्यता ना देखून
ती करणी देवाक मानवना आनी देवान रचतना जाल्यार आदावंक एवे खातीर एवेक आदाव खातीर रचलेलें, दादल्याक स्त्रिये खातीर स्त्रियेक दादल्या खातीर रचलेलें सोड न्हू, दादल्याक दादल्याक आनी स्त्रियेक स्त्रिये खातीर रचलेलें न्हय. ओके. भोव न्हू न्ही भयणीनो, उपरांत आमी पळयता केदळा जेन्ना इस्रायल परजा इजिप्ताच्या गुलामपणांतावन सोडून मोइजेच्या मुखेलपणाखाल बसयल्ल्या गांवाक पयन करता. खंयचो बसयल्लो गांव तो? कानान देश. कानान देशाक येता आसतना देव जोशुआक म्हणटा की जे कोण थंयसर जियोन आसात तांकां तुवें भायर धांवडायचें आनी तुवें तो देश तुज्या स्वाधीन करीचें. कित्याक म्हळ्यार तो देश हांवें तुमकां दिल्लो. आतां इस्रायल परजा कानान देशाक आयिल्ल्या वेळार कानानकारांक धांवडावंक देव कित्याक सांगता ते उपरांत आमकां येता. पूण आतां हांगासर हे सोदोमाचो लोक आयिल्लो देखून आमी तें समजून घेवचें. कित्याक म्हळ्यार लेविटिकस लेवीशास्त्र चॅप्टर 18 वर्स 2 to 5. Leviticus 18 2 to 5. इस्रायेलिता कडेन उलोवन अशें सांग, देव मोइजेक म्हणटा, हांव सर्वेस्पोर तुमचो देव. तुमी वस्ती करून आसलेल्या इजिप्त देशांत वा हांव तुमकां हाडटलो त्या कानान देशांत लोकान केल्ले बरी तुमी करचे न्हय, ते करता तशें तुमी करचे न्हय, तांचे रिती रिवाजी तुमी पाळचे न्हय, म्हज्यो आज्ञा तुमी पाळूंक जाय आनी म्हज्या कायद्या प्रमाणे जिवंक जाय. हांव सर्वेस्पोर तुमचो देव. म्हजे कायदे आनी म्हजे नियम तुमी पाळूंक जाय. जो कोण पाळटा ताका तातूंत जिवीत मेळटलें. म्हळ्यार हे उतर सांगचे मुखांतर इनडिरेक्टली देव कितें सांगता की म्हळ्यार परोक्ष रितीन तुमचो लोक हांवें दाखोवन दिल्ल्या वाटेन जियेना. जे कितें हांवें तुमकां कशें जियेजेम सांगलां तशें तो लोक जियेते ना. त्या देखून तुमी थंय गेल्ल्या वेळार तांणी जियेल्ले बरी जियोवचें न्हय. त्या देखून तुमी तांकां थंय धांवडावचें बरें. कितें म्हळ्यार आब्रामाच्या संततींतावन देवाची बासोवणी जारी जाता. ओडास आसा प्रॉमिस्ड सीड म्हणलें हांवें. आब्रामातावन इजाकाक, इश्मायलाक न्हय. सो तें मागीर मुखारसून वता. इजाकातावन जाकोबाक, जाकोबाक इस्रायल म्हणलें नांव दवरलेलें आनी उपरांत तें तशें मुखारसून वता. त्या देखून ही संतत पवित्र सांबाळचे खातीर देव तुमी तांच्यो रिती रिवाजी पाळच्यो न्हय म्हणून थंयसर तो जागयता. आतां हांगासर उल्लेख केल्लो हो कानान देश कोणाचे संततीचो? हाम आनी ताचो पूत कानान. कोण हे हाम आनी कानान? ते उत्पत्ती पुस्तकाच्या 10व्या अध्यायांत आयल्यात. वडा सांग तांचो 10व्या अध्यायांत 6-7 पळया. नोयेच्या पुतांची संतत, नोयेच्या पुतांची संतत. नोये कितले जण पूत? ते 1 जण पूत न्ही. कोण परा? शेम, हाम आनी जाफेत. शेम, हाम आनी जाफेत. 10:6 पळया. हेमाची संतत ही कुश, इजिप्त, पूट आनी कानान. ओके. आनी आमकां कळीत आसा थंयसर हामन आनी कानानान कसलें पातक आदारलेलें गे म्हणून. नोयेचें विणगेपण पळयल्लें. उडासामो आनी ताचो विवर आमी थंयसर सारको समजून घेतला. ओके. आतां जे कितें देव ह्या सोदोम शहराचेर झडती वाचता
ते कानान देशाच्या लोकांक एक रिमाइंडर जायचे, एक वॉर्निंग जायचे. तशेंच जे कितें सोदोम शेर नाश करूंक देव येता, तशेंच मुखार कानान देशान आसल्यांक धांवडावन थंयसर आपणाचे पोरजेक तो वस्ती करूंक दिता. तें ताचें इंट्रोडक्शन म्हणले बरी ह्या सोदोमाच्या एका गणितांत आमकां पळोवंक मेळटा. या मुखार पूण तांणी म्हळें ऊट वाटे वयलो. लोटान तांकां आपणाच्या दुवांक दिता म्हणलें ते आयकूंक तयार नात. ते म्हणटात ऊट वाटे वयलो, उठाना. हो मनीस हांगा एक परदेशी कसो आयला आनी आतां आमकां फर्मांक दैर घेता. लोटू हांगा जल्मून वाडलो न्ही, तो भायलो. त्या देखून आतां आमकां भूत सांगता उठ रे हांगासो म्हूण ते ताका जोर करतात. तांकां करतले हांव त्या वायटाचे की चड वायट आमी आतां तुका करतले हांव. ताचे वटूक मात्र न्हय, तुजे वटूक आमी आतां लैंगीक संपर्क करूंक आसा म्हूण ते ताका बेश्टायतात. उपरांत तांणी लोटाक बळान कुशीक लोटलो आनी दार फोडूंक ते मुखार गेले. ते आयकनात. तितल्यार तेन्ना त्या मनशांनी हात भायर घालून लोटाक घरा भितर ताचेशी ओडलो आनी दाराची कीळ घाली. उपरांत तांणी भायर आसल्या सक्कड मनशांचे दोळे कुरडे केले. अशें दार सोदून काडूंक तांच्यान जालें ना. आतां एक मॅजीक हांगासर चलता. लोटान कितलें समजयल्यार ते आयकूंक तयार नात. ते आयकूंक तयार नात. ते फोर्सान ताका कोणशाक लोटून कुशीक लोटून भितर वचूंक प्रयत्न करतात. तितल्यार कितें जालें, तांणी लोटाक भितर ओडलो, कीळ घाली आनी उपरांत भायर आसल्या सक्कड मनशांचे दोळे कुरडे केले. तांकां पळोवंक जालें ना आनी कितें करचें म्हणून तांकां कळ्ळें ना, कित्याक ते सक्कडी कुरडे जाल्ले. इतल्यार मुगाळ भोवन आनी भणिनो खंडीत जावन लोटाक समजलां गे हे ऑर्डिनरी मनीस न्हय, हे ऑर्डिनरी मनीस न्हय म्हूण ताका कळटा. मुखार 12:20 ह्या वळींनी सोदोम सोडून वचूंक हे दूत लोटाक सांगतात. लोट आयकता गे. सोदोम सोडून वचोचें जाल्यार तांणी खंयच्या दिशेन वचोचें, खंयच्या कुशीन वचोचें. कित्याक ते दूत एका निर्दिश्ट कुशीन ताका वचोंक सांगतात. लोट तें आयकता गे. सोदोम शहर नाश जातना लोटी नाश जाता गे. हे सक्कड फाल्ल्याच्या क्लासींत आमी समजूंक प्रयत्न करया. त्या देखून मुखलो वांटो तुमी येदोळच वाचला जाल्यार आनी एक पटी वाचा, कांय तरी समजता गे पळोवया आनी पल्ल्या सांगात आमी शिकया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. मोगळा जेजू, आयचो दीस तुवें आमकां फोव केल्ले खातीर आमी तुका अर्गां दिता. तुका जावं अर्गां, तुका जावं महिमा, तुका जावं स्तुती, तुका जावं आराधन. हे बायबल क्लासी मुखांतर जायते आमी शिकल्या. प्रत्येक जावन दादले आनी स्त्रियेक ह्या संवसारांत तुवें रचलेलें कारण आनी सोदोमाच्या शहरांत बुडोवन गेल्लें वा वाडोवन गेल्लें तें खोटेपण आमी समजून घेतल्या. आमी सदांच आमच्या उतरांनी, करण्यांनी, नडत्यांनी, चिंतनांनी, उलोवण्यांनी बरीं मनशां जावन वाडूंक, तुका मानता तसली जिणी सारूंक तूं आमकां आदार दी, बेसांव दी, आमच्या मतीक उजवाड दी. ह्या क्लासीन भाग घेतलेल्या सगळ्यांक तुज्या बेसांवांनी तूं भर. बरी भलायकी कुडीची आनी मोतीची तूं तांकां फावो कर.
दुखांत आसतल्यांक बुजवण तूं दी, पिडेंत आसतल्यांक तूं भलायकी दी, बेजारायेंत आसतल्यांक तूं संतोश दी, निराशेंत धैर्य सांडिल्ल्यांक तूं तांकां धैर्य दी. तूं जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. भोवन आनी भयणीनो, हांव फादर स्टीवन पेरेरा कार्मेलीत याजक. ही क्लास यूट्यूबार कार्मेल बायबल क्लास म्हणच्या चॅनलार मेळटा. दया करून तें चॅनल एक पटी सबस्क्रायब करा. थंयसर सबस्क्रायब म्हणून रेड कलरार बरोवन आसा, थंयसर एक पटी दामल्यार तुमी पुरो. तितलें तुमी एक उपकार म्हाका केलो जाल्यार हांव तुमकां परत्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच जे कोणाक क्लास मिस जाल्या, तुमी थंयसर वचून तुमकां वेळ मेळटना ती क्लास आयकूं येत, समजूं येत. तशेंच तुमची कांय बोगणां आसात जाल्यार, तुमी कांय नवें शिकल्लें आसा जाल्यार एक दोन सेंटेन्सान थंयसर बरोवन घाला. थंयसर मॅसेज करूंक अवकाश आसा, थंयसर तुमी तें बरोवन घाला. ग्रामर म्हाका इंग्लीश येना, ग्रामर समाजा येता गी ना म्हणून चिंतीचें म्हूण ना. तुमकां कशें जाता तितलें बरोवन गेल्यार पुरो. तितलेंच, दुसरें कांय सर्तीक करचें म्हणून ना. तर मुखले विशय घेवन फाल्यां आमी परत मेळया. देव बरें करूं. मोग आसूं.